येता म्हणून आयकलें. भरपूर दनपारचे येता, सांजचे येता, रातचे येता. तुम्ही सांजचे जर पळयत जाल्यार सांगतात सादारण 7 ते 8 पर्यंत या. हांगा इतल्या एरियेक तुमकां गवे दिसतले. आनी एक ना लागले की 5 गवे आसता. अशे वयल्याच्यान येता आनी इतल्या एरियेक आसता. आमच्या कुळागरांत जर तुमी पळयता फुल्ल दैली रातचे गवे दिसना तुमकां. वाट दवरुना. सगळे तेणी रिटर्निंग वॉल काडल्या त्यामुळे ते अशे रस्त्यान येता. त्या रस्त्यान कोणी जर असो वयता ताका तर मागीर एक्सिडेंट केन्ना सापडटात ते. काल जो म्हाका आमचो व्हिडिओ घातलो तो म्हाका घराकडल्यान कामावयल्यान सुट्टा आसतना पळयलो हांवें. पळयतकीर सारकें ते आमच्या दारानूच ते पळोवन म्हाका आनी भंय. हे सायडीन ते सायडीन पळयत सामको जाग मागीर कुत्र्याक भुकना काय ना, आमच्या गोरड्याक भुको बी ना. आनी हे सायडीन पळयत सगळे कडेन हे सायडीन येयलो त्या लायटी आहा म्हणून मातसो उजवाड रे मातसो म्हणजे उजवाडाचे कळटा. तेजी हायट बी व्हडली न्हू गोरड्याची. रातचे लायटी पेटना ह्यो. पेट्टा. आता तो हांगा खंय आसा लागीं आसता त्या गोरड्या एकटोच भोंवता सिंगल. म्हणजे रातचे हांगा लोकांक भयाबीत जाला आता. खूब भंय आसा कारण जी एक लायट बी आसा स्ट्रीट लायट बी बंद जायत न्हू जाल्यार कांयच कळना. तोय काळो आनी काळोख जावन न्हू गोवरेडो काय बैल म्हणटा कांय वळखपाचें ना. येदो मोठो आहा तो. पंचायत कांयच करिना. पंचायत कितें करतली. पंचायत कांय पळय सुद्दां ना हांगा. कन्सर्न मिनिस्टराक कितें सांगूंक सोदता तुमी आतां? आमी आतां आमचे फॉरेस्ट मिनिस्टराक सांगूंक सोदता की जी आतां तुमी वर्सान वर्स ती झाडां वाडटा काजूची पणसाची ती हांगा तुमी गांवच्या लोकांक वाडूं नाका. ती फॉरेस्टार एक वर्स फॉरेस्टार लावन पळया. कारण फुडें हे 5-10 वर्सांक ते जनावरां हांगा येवचें ना वयरूच जातली. आनी आता कितें जालां हे जनावरां जे आसा तांकां उदकाचो सोर्स मेन म्हणजे उदकाचो सोर्स ना. उदकाच्या सोर्सा लागून ते कितें तरी सकयल देंवतात. म्हणजे उदकाचो सोर्स आसा पळय ते व्हाळांनी बी ते देंवतात आनी ते ज्या वाटेन देंवतात त्या वाटेन सगळ्यांनी खुबशे झोडो बांदलेले आसा. जंक्शन ते सहकारी पेट्रोल पंप कुट्टी हो जो नालो आसा त्या नाल्याचे दोनी सायडीनी ज्यो आसा त्यो रिटर्निंग वॉल बांदिल्ले आसा. कुट्टी टू बोरी हे बायपासाचे जेन्ना रुंदीकरण जालें तेन्ना ह्या नाल्याक रिटर्निंग वॉल बांदिल्ल्यो. पूण जे जनावरां जी रानां रावपी आसा आनी ती नाल्याक उदक पिवपाक येतालीं ती रिटर्निंग वॉल बांदलेल्या कारणान हांगा ती येवपाची बंद जाल्ली आसा. आनी ताका लागून आतां गेली कितलीशींच म्हयने जाले की हांगा सर्रास दिसाचे गवे तशेंच बिबटे हांगा भोंवपाक लागलेले आसात. हांगा तुमी पळयता आसतलेत की हो एक हांगा सायनबोर्ड लायिल्लो आसा. हांगा रिटर्निंग वॉल बांदलेली आसा नाल्याक. त्याच बरोबर रस्त्याच्या सायडीन रेलिंगूय बांदलेले आसा. पूण हांगा PWDन बोर्ड लायला तो खरेंच जनावरांक क्रॉसींग करपाक म्हणून बोर्ड लायिल्लो आसा. पूण हांगा पळयत जाल्यार हांगा रेलिंग लायिल्ल्या कारणान आनी रिटर्निंग वॉल बांदले कारणान हांगा जनावरांक क्रॉसींग करूंक मेळना. द वॉयस खातीर बेतोडेच्यान स्वप्नेश च्यारी.